सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजवाव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुम्या. जुआंसो शुभ वर्तमान अवस्वर 17 वळ 20 जावन 26 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 17 and verses 20 to 26. हांचे पासत मात्र हांव मागिना, मगर हांचे उतार ऐकून म्हाका सत म्हणटल्या पासत हांव मागता. बापा ते समेस्त एक जावं, तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचे बरी ते आमचे थंय एक जावन आसूं. अशें तुवें म्हाका धाडलेलो म्हणून संवसारान सत म्हणचे पासत ते समेस्त एक जावन आसूं. आमी एक तशें तेय एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीच महिमा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. तो वळ तुवें म्हाका पाठयलाय म्हणून आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हणून संवसाराक कळीत जातलें. बापा हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभादीस तुवें म्हजो मोग करन तुवें म्हाका दिल्ली तीच महिमा तांणी देखच्याक हांव आसा थंय तांणी आसा जंय म्हणून म्हजी आशा. नितीवन बापा संवसार तुका वळखना पूण हांव तुका वळखता. तुवें म्हाका पाठयलोय म्हणून हेय वळखल्यात. म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी आमी तांचे समें रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनी की हांव तें कळीत करतलो. देवाचें उतर हें वाखणे तुका क्रिस्ता. बापा ते समेस्त एक जावं. हेंच म्हजें मागणें जावन आसा. बापा सर मनशां कळू तुजे थंय एक जावं. कालच एक फॅमिली डे विशयात एक पिक्चर मेसेज म्हाका धाडल्या. दोन मेसेज तातूंत हें आसा पिक्चर आसात. एक पिक्चर 1970-80चे आनी एक पिक्चर आतांचे 2024चे. 1970चे पिक्चर कशें गे म्हळ्यार जवान मेसार मांडलां आनी बापूय धरलो आवय धरली भुरगीं धरलीं सकट हात जोडून दोळे धांपून मागणें करनासात. आनी 2024च्या पिक्चरांत जवान मांडून दवरलां हर एकले तांचे मोबायलांत घेवन कितें मांडून दवरलां ते पुरे फोटो काडनासात. कितें समजता तुका आनी म्हाका आमकां? 1970th जेवण आसा कुटाम एकवटताले पण 2024 जेवण आसा कुटाम एकवटना. बदलाक एक एकलो मोबायल आनी जेवण घेवन खाली त्या जेवण आसा एक एकलो एकवटून आसा. आमचे मदें आसात परच्या वस्ते रितेरेंत सगळें कुटाम संग आसले. भाव सुनील ताजी पत्नी शांती ताचो पूत शानन आनी धूव शायना आजी आसात ती हांगा. वस्ते रितेन सगळें कुटाम संग हजर आसले आनी वस्ते रितेर जाल्ल्या उपरांत म्हाका येवन मेळ्ळीं ती. आनी मेळटाना हांवें म्हळें आतां जाल्यार तुमी कुटाम एकवटल्यात. खंय येता न्हय तुमकां सांगाता अशें जेवतानाय सांगाता, मागण्याक वेताना सांगाता, खंय भोवंक गेल्यार सांगाता, शॉपिंगाक गेल्यार सांगाता, खंय काजाराक या आनी खंयच्या एक कार्याक गेल्यार सांगाता. म्हणटाना भाव सुनील म्हणालो आमच्या भुरग्यांक खंय भायर भोवंक नाका फादर. तांकां खंय शॉपिंगाक वचूंक या खंयच्या हाका कार्याक वचूंक तांकां नाका. शिकचीं भुरगीं.
आनी पळयान गे तांकां हांगा मागण्याक येवंक चड आसक्ती उर्बा म्हणलो. हाज्या पयलीं आमचे बहीण प्रिसिल्ला हांगा सारके दाळे मागोवन आसताले. जेजू हांवें म्हज्या पतीन म्हज्या धाकट्या पुतान रितीर केल्या, आमच्या व्हडल्या पुताक बेगीन सांगा रितीर एक आपोवन हाड म्हणून. आनी तिजे मागणें देवान स्विकार केलें. आनी सुमार थोड्या म्हयन्या पयलें व्हडल्या पुतांनी हांगा रितीर केल्या उपरांत परत्यान तिणें हांगा उबें रावन बापा आमकां सगळ्या कुटुंबाक तुवें सतांत एकवट येयल्या खातीर अर्गां दिता म्हणून उबें रावन अर्गांय दिली. कसलो संतोश पळया. भाव भयणीन तुमकां तिके तीक लागूंक पुरो हांव सांगतना. खंय काजाराक वेताना तुमी सक्कट सांगाता वेतात. खंय पिकनिकाक वेताना सगळें कुटाम तुमी सांगाता वेतात. खंयच्या कार्याक वेताना तुमी सक्कट सांगाता वेतात. तें तुमकां चुकोवंक नाका. आंगडी बंदूक दवरतात, गरज पडल्यार सुटी काडटात. मात्र न्ही, कितेंय दुसऱ्यो गरजो आसल्यो त्यो देख एक दोन तुमी सक्कट सांगाता वेतात. पण मागण्याक येताना कित्याक जायना? मागण्याक येताना कित्याक जायना? आमकां एक एक नेम आसात. कित्याक म्हळ्यार आमकां जेजू सवें आनीक एकवटोंक नाका. आमी एकवटल्या संवसारा सवें, आमी एकवटल्या खाणा जेवणा सवें, आमी एकवटता संवसारीक गरजांत. पण आमी एकवटल्या गे बापा पुता पवित्र आत्म्या सवें म्हणलें सवाल आज आमच्या मुखार आसा. आनी कोण बापा सवें पुता सवें पवित्र आत्म्या सवें एकवटला आनी खंयचें कुटाम बापा सवें पुता सवें पवित्र आत्म्या सवें एकवटलां तुमी आयकलां ना पुरो. The family which prays together stays together. The family which prays together stays together. जे कुटाम सांगाता मागता ते सांगाता रावता, सांगाता जियेता, सांगाता ते वावर करता, सांगाता जेवता. मात्र न्ही हर एकान सांगाता आसता. पण आतां मागणें नासतना भुरगीं कितें पासाळ्ळ्यांत. मागणें नासतना कुटुंबांय देसवटल्यांत. मागणें नासतना घोव बायलांय विंगड जाल्यात. हाका कारण आमी जेजू सवें एकवटोंक ना. आज हांवें सांगलें मिसाच्या सर्वेर तुज्या आनी म्हज्या आमच्या हर एकल्याचें मागणें जायचें बापा ते सोमेस्त एक जावं. आज ही आशा पयले मुखार दवरा बाब भयणी. हांव आनी म्हजें कुटाम जोशुआच्या कुटुंबा भशेन. जोशुआच्या बुकांत 26:15 कितें आयकता आमी? जोशुआ चॅप्टर 24:15. पूण तुम्ही सर्वेस्पराची सेवा करिनात आता देवाच्या उतर दिताना तुम्ही ऐकतात. ऐकल्या उपरांत तुमची खुशी तुम्ही करता जाल्यार जोशुआ बरी हांव तुमकां सांगता ऐका. तुम्ही सर्वेस्पराची सेवा करिनात सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक कोणाची सेवा करूंक तुम्ही खुशी वर्तात या कोणासो तुमकां एकवटांत रावूंक खुशी वर्तात म्हणून आज निर्धार करा. तुम्ही निर्धार करा. तुमच्या पूर्वजांनी आता ऐका पूर्वजांना देवान आयिल्ल्या बरी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्ल्या देवांची तुमच्या पूर्वजांनी म्हळ्यार इजिप्तांत आसतना इस्रायल पडचे न्हंयच्या पलतडी आशिल्ल्या त्या देवांची सेवा केल्ल्या बरी वा तुम्ही आता वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवाची. आता तुम्ही अमोरिताच्या देशाक येऊन पावल्यात. या देशाच्या लोकांची साल पळोवन तांचे रिती रिवाज पळोवन ते तुम्ही करून खुशी व्हरतात गे. मुझे आणि म्हज्या घराण्या विशयान सांगचे ऐका जोशुआ कितें म्हणटा. सर्वेस्पराक विश्वासी रावलो जोशुआ कितें म्हणटा. मुझे आणि म्हज्या घराण्या विशयान सांगचे घराण्या विशयान सांगचे जाल्यार आम्ही सर्वेस्पराची सेवा करतल्या. मुझे आणि म्हज्या घराण्या विशयान सांगचे जाल्यार आमी सर्वेस्पराची सेवा करतल्या. तो एकलो मात्र न्ही मुझे आणि म्हज्या घराण्या विशयांत. आज पयलीं आमच्या घराण्या सगळ्याचे एकवटांत येवंक जाय भाव भयणी. हांवें सांगलां उक्त्यान सांगलां हांगा भाग्यवंत कुटाम म्हळ्यार जुझे मरी आनी जेजूचें कुटाम न्हय. भाग्यवंत कुटाम म्हळ्यार बापा पोता पवित्र आत्म्याचें कुटाम.
बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जे बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जे विश्वास दवरू देवाचेर विश्वास दवरू जेजूचेर विश्वास दवरू देवाचेर विश्वास दवरू जेजूचेर विश्वास दवरू आत्म्याचेर विश्वास तो सांडे नाका विश्वास दवरू आत्म्याचेर विश्वास तू आज हो एकवट तुम्ही जोडला तर तो एकवट तुटाना सदां काळ उरता बाळटा देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया जेजू कितें कशी व्हरता जो असो शुभ वर्तमान आनी आवस्वर 17 वळ 20 जावन वय 26 पर्यंत जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 17 वर्स 20 to 26. हांचे पासत मात हांव मागिना बगार हांचे उतर आयकून म्हाका सत मानतल्या ऐका कशें मागता पळया ह्या म्हज्या शिसांनी म्हजें उतर आयकलां देखून हांचे पासत मात हांव मागिना पूण ह्या म्हज्या शिसांचें उतर आयकून म्हाका सत मानतल्या कोण पासत म्हाका हांव सत मागता. मानतात तांचे पासत हांव मागता जेजूक सत मानतल्या पासत जेजूच मागता बापा कडेन खरेंच तूं जेजूक सत मानताय हांगा जेजू म्हणटा हांचे उतार आयकून म्हाका सत मानतल्या पासत म्हाका हांव सत मागता. मानतल्या पासत हांव मागता आज तूं आनी हांव जेजू सत मानता तर पळया न्ही पोरी हांवें तुमकां सांगलें जुवांच्या वांजेलांत आनी आवस्वर 16 आनी वळ 23 आनी 26 कितें म्हणटा जॉन 16 वर्स 23-24. तो दीस येतच तुमी म्हजे लागीं कितेंच मागचे नात सतत हांव तुमकां सांगता म्हजे नांवी बापा लागीं कितेंय तुमी तुम्ही मागशात सत मानता जाल्यार जेजू सत मानता जाल्यार तुम्ही जेजू कडेन मागची गरज ना तुम्ही जेजू सत मानता देखून जेजूच्या नांवान बापस बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार तुम्ही बापा लागीं मागा आनी मागता जाल्यार तो तुमकां दितलो दितलो आनी मुखली वळ अजून पर्यंत म्हजे नांवी तुमी मागलेले ना मागा आनी तुमकां मेळटलें पळया न्ही हांगा जेजू सत मानतल्या पासत तूं जेजू मागता आज तूं जेजूक सत मानताय की म्हणलें गरजेचें जेजू समेत तूं एकवटलाय की म्हणलें गरजेचें हाज्या पयलीं म्हज्या शिकोवण्यात सांगलां रुखा समेत पांटो एकवटला जाल्यार पांटो रुखा कडेन विचारिना म्हाका उदक दी म्हाका बॉल दी सकत दी म्हणत आसलें सारें म्हाकाय दी गेल्लो ईट म्हाका इल्लो दी म्हूण पांटो रुखा कडेन विचारता सांगा कित्याक विचारिना तो पांटो रुखा समेत एकवटला जाल्यार रुकूस त्या फांट्याक घटाय दिता सकत दिता बॉल दिता जीव दिता जिवीत दिता जिवाळ करता त्याच परी जेजू समेत तूं आनी हांव आमी एकवटल्या तर जें कितें जेजू जावन आसा तें तूं जाताय भाव भयणी जेजू जावन आसा उसवाड तो उसवाड तूं जाताय जेजू जावन आसा मोग तो मोग तूं जाताय जेजू जावन आसा कुरपा ती कुरपा तूं जाताय जेजू जावन आसा शांती ती शांती तूं जाताय जेजू जावन आसा जानवाय ती जानवाय तूं जाताय जेजू जावन आसा आत्मो तो आत्मो तूं जाताय पूण तूं हे समेत एकवटांत आसाय की म्हणलें सवाल देखून सा पावलान सांगलें न्ही तें बदनेत आसतना पावलान सिलास मध्यान ते कितें करनासले एक्ट्स चॅप्टर 16 वर्स 31 स्तुती करनासतना कितें जालें तांणी म्हळें सोम्या जेजूचेर बाबार्थ दवर तांच्यो चांकली तुटल्यो आनी ते येताना तो जायला सो अधिकारी घाबरलो आनी ताका तो जिशी मारूंक येताना एक कितें म्हणाले तुजें करी नाका आमी हांगा आसा म्हणटाना तर हांवें तुमचे बरी बाचाव जावची जाल्यार हांवें कितें करीत म्हणटाना पावलान कितें म्हळें तांणी म्हळें म्हळें सोम्या जेजूचेर बाबार्थ सोम्या दवर जेजूचेर बाबार्थ दवर तवळ तूं बाचाव जातलोय तुजे सोम्या घरांत जेजूचेर बाबार्थ दवर तूं सोलवालाय सोम्या जेजूचेर बाबार्थ दवर तूं पिड्यास जाल्यार सोम्या जेजूचेर बाबार्थ दवर तूं एक सुरपणांत आसा सोम्या जेजूचेर बाबार्थ दवर तूं निराश जाल्यार सोम्या जेजूचेर बाबार्थ दवर हांव तुमकां उक्त्यान सांगता म्हाका सगळ्यांनी सांडलेल्या वेळार तुजो तिरस्कार केल्ल्या वेळार संस्थेचेर हांवें भरवसो दवरून आनीक मुखारी दवरचो ना खंयच्याय सेवाकाचेर हांवें भरवसो दवरून दवरचो ना खंयच्याय सैऱ्यान दैऱ्यांचेर कुटुंबाच्या सान्यांचेर हांवें भरवसो दवरचो ना खाली सोम्या जेजूचेर मात्र भरवसो दवरलो
ताजेर एकल्याचेर मात्र. आनी आजुनी म्हजो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास ताजेर एकल्याचेर. देखून आज हें काम करूंक हांव शकता भाव भयणीनो. हांवें सांगलां तुमकां हांव तुज्या खातीर मेळ्ळां, तूं म्हज्या खातीर जिये म्हणलें म्हज्या सोम्यान. उरले बरें राखून नाशिल्लें केदाळ तांकां खबर मेळटा आनी वो गेला म्हणून. उरले बरें राखून आसात वो केदाळ वेता कोण ना, ती खबर आमकां केदाळ आयकोंक मेळटा कोण ना, ओ जेरी मेलो गेलो म्हणून. तुमकां आयकता आनी दिक्के बेजार जाता. पूण जेन्ना तो सोम्याचेर बाबत दवरताय, भरोसो दवरताय, पातयेनी दवरताय. जेजू तो म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो, जेजू तो म्हजो, जेजू तो म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो, जेजू तो म्हजो. हाजो संबंध तुवें जोडलाय तर. वडले भाव विजयन सांगले न्ही, केन्नाय तुज्या मुखामळाचो मुखामळार मुखार कोण सरस्पराक हांवें सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार म्हणनालो दावीद. आज सगळ्या तुज्या कुटुंबान सोम्याक मुखार दवरला जाल्यार तुमकां कांयच उणें आसचें ना. तुमच्या कुटुंबाचो येजमान, इफ जीसस इज द हेड ऑफ युअर फॅमिली देर विल बी नथिंग लेस फॉर यू. सोम्या जेजूक तुमच्या कुटुंबाचो हेड करा. हेड म्हळ्यार कळ्ळें मू, मस्तक करा. कित्याक कोलोसकारांक बरोवन तें सांगता सांत पावलो, कोलोसियन्स चॅप्टर 1 and verse 20 की ऐका. आणि ताच्या कुर्साच्या रक्ता मारिफात, ताच्या पयलें ओके 17 तावन वास. तो समस्त कुडीचे, तोच तो मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे. आता पवित्र सभा म्हळ्यार मनशान केल्ले पवित्र सभा मुखार दवरी नाकात. पोरेकल्यान म्हाका वर्सापाचें धाडलां. कॅथलीक चर्च इज ओनली चर्च जीसस फाउंडेड म्हणून ताका हांवें ब्लॉक केलो. तक्षण ब्लॉक केला हांवें. कित्याक आज तुमकां समजतलें सत मनशान केली खंयची पवित्र सभा न्ही, तोच मस्तक मस्तक कुडीचे म्हणजे पवित्र सभेचे. आता पवित्र सभा म्हळ्यार कोण? हाच्या पयलीं सांगलां तुमकां. कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत वचवर 1 Corinthians chapter 1 and verse 1. 1 Father, Son and the Holy Spirit. देवाची कुशेप्रमाणे जेजू क्रिस्त सोदमदूत जावंक आपयला त्या पावलान आणि आमच्या बाबा सोस्तेनिसान कोरिंथांत असलेले देवाचे पवित्र सभेक म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्या, जेजू सवे पवित्र जाल्यान ती मात्र पवित्र सभा. कोण जेजू सवे पवित्र जाल्यान, कोण जेजू सवे फांटो पळय रुखा सवे एकवटल्यान, कोण जेजूच्या हिणांत आसा तो जेजूच्या शेळयो जावन, कोण जेजूच्या आमले रक्तावरीन दोन नितळ जावन दोवीन जाल्यान ती मात्र पवित्र सभा. भाव भयणीनो, म्हणजे जेजू सवे पवित्र जाल्ल्यांक आणि सर्व सुवातींनी हांव जेजू सवे पवित्र जालांक म्हणलें गरजेचें. ते सवाल तरी हांव पवित्र सभेंत आसा. आनी ओटल्यो पवित्र सभा म्हणटात त्यो सभा न्ही. आज तुमकां पयल्या वचपान कळटलें. साधुसेव विंगड आसले, पारिजेव विंगड आसले, बरी आमच्यो पवित्र सभा विंगड जाल्यार तांची चिंता आपी विंगड आसले. कित्याक ते जेजू सवे दोनी पंगडाचे एकवटोंक नात. दोनी पंगडाचे ना साधुसेव ना पारिजेव जेजू सवे एकवटलेले नात. कशें म्हळ्यार आमच्या राजकीयांत आमी पळयता जायत्यो पार्ट्यो आसात. तांच्या फायद्या खातीर एक फावटी हांगा तावन त्या आंब्या तावन कुंब्या पळय मांकोड वांदोर उडुल्ल्या बरी. कोण जेजू सवे एकवटल्यांत पवित्र जाल्यान ती मात्र पवित्र सभा. हांगा जेजू त्या खातीर वता, त्या खातीर मागता कशें हांव आनी तूं एक जाल्या तशें ती आमच्या समें एक जावं. आतां हे पाटी आयच्या शुभ वर्तमानेक बापा ते समेस्त एक जावं. तूं म्हजें तें धर्मांत न्ही, जातींत न्ही, भाशेंत न्ही, एका जाग्यार न्ही, राज्यांत या एका जिल्ल्यांत न्ही, ते समेस्त एक जावं खंय. तूं म्हजें सवें आसल्या बरी, हांव तुजें तें एक जावन तुजें सवें एक जावन आसचें बरी, तें आमचें तें एक जावन आमचें तें एक जावं. आमचें तें एक जावं. पळय हें मागणें जेजूचें. देखून आमी मिसाळच्या सुरवात सांगलें हें मागणें जाय जी तुजें आनी म्हजें आमचें.
देखून तुझ्या कुटुंबात कोण सगळी बापा स्वयं पुता स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकवटात नांत आज तुझे म्हणजे आमच्या मागण्या जायचे सोमिया आज ती तुझे सवे एक जाव म्हणजे मागणी एकच आम्ही आशा म्हणजे एकच सगळ्यांनी सोमिया सवे एक जायचे सोमियानिया एक आम्ही झाल्या सर्गीच्या खानात आम्ही एकवटल्या सोमियानिया एक आम्ही झाल्या सर्गीच्या खानात. आणि काल गोंयांत हांव आयल्यात बाबा ऑर्लांडो आनी नाशियो तांच्या सांगता आनी त्या गायल्यात आनी सांगलें उरल्या ताका तुमी आपोवन हाडल्यात ते कुशेन येवंक नात तुमी तांकां आपोवन हाडल्यात ती कुशेन येवंक नात आनी तुमी हाडल्या बरी तांकां आपोवन व्हरतल्यात पूण तुमी आयल्यात सोम्याच्या एकवटांत आसून सोम्याच्या मोगांत आसून कितें हाडल्या तांकां ऑर्लांडो आनी पी हांगा आसली आनी ताका आतां परतून 3 दीस ताका ओगडावंक नाकात धांवन आयला परतून पिया तूं म्हज्या माम्मीक सांबाळ तो एकवट ताका मोडूंक नाका ते दोग आयल्या सोम्याच्या एकवटांत आसून रावूंक उरल्यांक ते आपोवन हाडून आयल्यात आनी आपोवन हाडल्या बरी ते व्हरतले जर त्या सोम्याच्या एकवटांत ते रावूंक कुशी वरिनात तर तशें आयल्या बरीच फाटी वेतले देखून हांवें जायते फावटी सांगलां कोणाक वोंड हाड नाकात कांय फरक पडना तुका खुशी ना कांय फरक पडना नातानाल्या खुशी आसली देखून नातानाल कितें म्हणटा फिलिपा लागीं म्हाका जेजूक पळोवंक जाय म्हाका जेजूक पळोवंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक पळोवंक जाय जेजूक पळोवंक जाय म्हाका जेजूक पळोवंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक पळोवंक जाय सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस पोरा लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस पोराक लागीं सरू जेन्ना नातानायलान म्हळें फिलिपाक म्हाका जेजूक पळोवंक जाय नातानायलाक फिलिपान कोणा सशी हाडलो आंद्रे सशी हाडलो आंद्रेन कोणा सशी व्हेलो आनी त्या नातानायलाक ताज्या मनांत कितें आसलें आपणाक जेजूक पळोवंक जाय म्हणल्या वेळार जेजून त्या नातानायला विशयान कितें म्हळें वायला म्हाका मेळूंक वायला म्हाका पळोवंक वायला म्हाका आयकूंक आज थंय कसलो स्वार्थ ना कसलेंच कपटपण ना जुवांव सुवांजेला वसवरी 1:40 जॉन चॅप्टर 1:47 आपणासरशी येतेल्या आपणासरशी कुशेन येतेल्या नातानायलाक पळोवन जेजून म्हळें पळया एक करो इस्रायल घाल तुझ्या खुशेन तूं येताय जेजूक मेळोंक जेजूक पळोवंक जेजूक आयकोंक त्या करन येताय जेजू तुजे विशयान अशें म्हणटा पळया खरो इस्रायल गार खरो भक्त खरो म्हजो पाटलावदार खरो म्हजो शिस खरो म्हजो पूत म्हजी धूव हाचे थंय कसलेंच कपट ना देखून आज हें गरजेचें जेजू त्या खातीर मागता आतां फाटी शुभ वर्तमान अशें कितें मागलें जेजून बापा ते समेस्त एक जावं तूं म्हजे थंय हांव तुजे थंय एक जावन आसचें बरी आनी कशें एक जायचें पळया न्ही कशें जेजू बापा सो एकवटला स्वतान आनी आत्म्यान जशें जेजू एकवटला शांतींत आनी समाधानांत जेजू बापा सो एकवटला उजवाडांत आनी मोगांत जेजू एकवटला बापा सो सक्तेंत आनी जन्मांत जेजू एकवटला बापा सो बापाच्या सारक्यान स्वरुपांत एक वर्ष म्हळ्यार मेंबरशीप न्ही भाव भयणीनो एक वर्ष म्हळ्यार मेंबरशीप न्ही देखून ह्या एका जाग्यार आमच्या तुमी सावांत फाटल्या 20-30 वर्सां जावन हांव सांगता कोणाक मेंबरशीप ना पूण तुका आसा मेंबरशीप बापा सवें पुता सवें पवित्र आत्म्या सवें हांव ह्या पवित्र सभेचो सांदो हांव त्रिएका देवाच्या कुटुंबाचो सांदो म्हळें चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत देखून हांवें सांगलें बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोष आनी हांव ह्या पवित्र सभेन संतोशान जिवन आसा बापा सवें पुता सवें आनी पवित्र आत्म्या सवें कोणीय विंगड करूंक शकचे नात देखून म्हज्या काकांतरान आसा न्ही बापाच्या एकवटान
बापाच्या उजवाडान पोताच्या एकवटान शांती समाधानेन वावरून आसा. आत्म्याच्या देण्यानी कृपेच्या फळांनी देवाचे राज जडून आसा. आत्म्याच्या देण्यानी कृपेच्या फळांनी देवाचे राज जडून आसा. बापाच्या उजवाडान पोताच्या एकवटान शांती वावरून आसा. बापाच्या उजवाडान पोताच्या एकवटान शांती समाधानेन वावरून आसा. आत्म्याच्या धेन्यानी कृपेच्या फळांनी देवाचे राज जडून आसा. वो संतोष जोडा भाव भयणी, वो संतोष जोडा, वो एकवट जोडा. तुम्ही सदांच एकवटांत आसतल्यात, मोगान जियेतल्या, उजवाडान चलतल्यात, या संतोषान तुम्ही सदांच आसतल्यात. देखून जेजू मागता हांव तुझे ते एक जावन आसचे हांव बरी, तुझे थंय एक जावन आसचे बरी. ते आमचे ते एक जावन आसो. आज एकच आशा सोम्याची, सोम्याची आशा एकच भाव भयणीनो. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां जोहांच्या वांजेलांत अवस्वर 16:29, जॉन चॅप्टर 6:29. कितें ती आशा जेजूची? जॉन जेजून 6:29 तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुम्ही सत मानिसे. देवान धाडलेल्याक तुम्ही सत मानिसे. हिस्स ताका मानता ती करनी. आनी जेजू सत मानलेल्या ओडला हांवें कितें आयकलें? सत मानतल्याक ओडोल कितें आयकलें? म्हाका सत मानतल्यांक ओडोलची वळू आसती शुभ वर्तमानांत. कोण म्हाका सत मानता हांचे पासून हांव मागिना. बघा हांचे उतार आयकून कोण म्हाका सत मानता. सत मानतेल्या पासून ती हांव मागता. हांगा पळया न्ही, एक पटी तुवें जेजूक सत मानलाय, जेजू तुज्या खातीर मागता बाबा. तुवें भावार्थांत आसूंक, भरोशान जियोंक, उजवाडान चलोंक, सदांच विश्वासी रावंक. आतांच आमी उलोवन आसल्या, पयलें ते भुरग्यांक ल्हान प्रायर ते भुरग्यांक कितें तांची उर्बा बाबा ना धांवून येताले. ताज्या उपरांत वस्तेरींत 2 म्हयन्या पयलीं वस्तेरींत आवय आसले, ते दोगी भुरगे आसले. आवय ते उक्त्यान मागता, आतां तांकां मागणी नाका, खंय तांकां देवाचें उतर वाचूंक नाका, खंय तांकां कंथारां म्हणूंक नाका, खंय चडवट जावनात. तिसरें चवथें पयलो कुमगार मेळ्ळ्या उपरांत ते दुसरेच जाल्यात. भशेन जेजून सांगल्या प्रमाणे गुंडो घेतलोस, जुदासाच्या भितर कोण गेल्लो? आमच्या थंय कोण गेला हांव ना. कालच भाऊ विनोद आनी ते बहीण निवेता तांच्या भुरग्याक पल तुमी जाणात पोरलो म्हणटा आमी ताका घेवन आयले म्हाका मेळो. परंतु जुनाच्या 1 तारखेर ताचो पयलो कुमगारी आसा, ताचो जल्मा दिसा आसा. आनी त्या दिसा हांगासर त्या भुरग्याक हांगा देवाचे उतार वाचूंक जाय, मात गायन करूंक जाय. आनी त्या बापायनच म्हळें, पुता दीस वेता वेतान तुवें भावार्थांत वाडा जाय पुता, तुज्या कालतेपणांत वाडा जाय पुता. म्हज्या मुखार बापाय म्हणटा. देखून हांवें ताका दाखलो दिलो, तूं आतां 3rd आसाय न्ही गे, 3rd तूं 1st येताय की 4th येताय की म्हणून. नो 4th. 6th जावन तूं 7th येताय की 6th जावन तूं 2nd येताय. नो 7th म्हळ्यार अर्थ कितें? फॉरवर्ड. तूं फाटीं वेताय की मुखार वेताय? ಮುಂದೆ ಸಾಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ, ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು. हांवें कितें म्हणचें म्हळ्यार बाबा दीस वेताना आमी भावार्थान धरले आमच्या कितें म्हणटात ह्या आत्मीक जिवितांत आमी वाडा जाय. पूण हांव जायत्यांक पळोवन आसा ती उर्बाना जायते थंय. कित्याक तांकां व्हड हाडिल्लें जायचें खुशेन येवंक नात. आयल्यार गायन करची उर्बाना, आयल्यार येवन वासापासची उर्बाना, आयल्यार पयलींच्या बरी बसून हांगा देवाचे उतर दिताना वाचची उर्बाना. कित्याक खंय गेल्या? कित्याक आमी भम्याच्या एकवटांत आसल्यार आमचो दिसान दीस मोग वाडटा आनी सडटा. आमी त्या एकवटांत नातल्या वेळार आमची आळसाय सडटा आनी वाडटा. देखून जेजू मागता
अशें तुवें म्हाका धाडलोलो म्हूण संवसारान सतमानचे पासोत ते सोमेस्त एक जावन आसूं. पळय जेजू तेंच जाय, ह्या एक पोटांत रावुल्लें जाय. तुज्या भावार्था मारी पात जेजू कितलें जाय, तुवें बापा पुता पवित्र म्हणजे एक वाटांत रावुल्लें जायचें भाव भयणीन. त्या मोगांत जियेल्लें जायचें, त्या उजवाडांत चलयल्लें जायचें, ते सताक साक्ष जाल्ली जायचे, ती जन्माय आपणायली जायची, ती सकत तुवें तुजी कणगे जाय. वडल पवित्रात्म्याच्या विशयांत कितली बरी शिकून दिली भावान. ती दैवी कृपा आमी जोडीची, ती जन्मय आमी आपणायचंय, ती दैवीक सक्त्यान आमी जियेचंय. असें दीस वता वताना आमचे थंय दिसून येजय, उठून उठून दिसून येजय. न्ही बरोबर उत्तर रायन कुद्रे कत्ते आगोदू बरें गुत्ता तुमकां. वेता वेताना रायसो गोडो कितें जाल्लो खंय, कत्तें जाल्लो खंय, आमी जावची न्ही. आमी कत्ती आसली गोड्या बरी जायचे, उर्बेन उमेदीन सुटसुड्यान. मात्र धांव पावला बरी, म्हणजे हांव धांवचेच आसले जायचे, म्हणजे झूज हांव झुजलां झुजचेच आसले जायचे न्ही. संवसारी झूज, आत्मीक झूज. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला, भावार्थ आमी सांबाळलेले जायचे. आनी ह्या वरवीं कितें बसयलां तें आपणाक हांव तयार आसा, तो मुकोट तयार आसूंक जायचे. ह्या जिविता खातीर तुका म्हाका आमकां हर एक पटी हांगासर जेजू परत्यान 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 सांगाता हाडटा. पळया न्ही कसलें मागणी न्ही गी म्हणत न्ही गी. आमच्या देशा खातीर आज अशें चिंचे आसा थोडे फुडारी वय की न्ही. सगळो देश बरो जायचे म्हणून कशें सोम्यान हांगा तुजे खातीर म्हजे खातीर बापा लागीं मागलें. म्हणजे संवसारीन ती आमच्या देशांत आसा थोडे फुडारी, नांव काडूंक नाका म्हाका. हर एकल्याक स्वातंत्र्य मात न्ही, हर एकल्याक स रितीनी कांयच उणेपण जावं नजो. जावं दी ते कितें म्हणटात, खंयच्याय वर्गाचे, खंयच्याय जातीचे, खंयच्याय भाशेचे, खंयच्याय धर्माचे सगळ्यांक समान रितीन तांकां मान मेळाचे, सन्मान मेळाचे, मात्र न्ही तांकां अनुदान मेळाचें म्हणून. जेजू तेंच आशेता. चिंती नाका फादर जेरी खातीर मात जेजू मागता म्हणून. हांव चिंती नाका फादर जेरी खाली थोड्यां खातीर मात्र मागता म्हणून. म्हजी एकच आशा कितें, तुमी सगळ्यांनी, आमी सगळ्यांनी, सर्वांनी, सगळ्या संवसारांत सम्या समें एक जायचे, तो जायचे, एक गोवळी आमी जायचे, ताज्या हिणांतल्यो शेळयो. ह्या खातीर तुकाच तुवें हाडलाय जेजू सरशी. आतां तुज्या कुटुंबाक काडूंक पळय, कुटुंबा मारी पात हेर कुटुंबाक काडूंक पळय. ह्या सैरांदऱ्यांक हे हो जायची तुजो आनी म्हजो आमचो वावर. नमस्कार ऐका. आमी एक तशे ते एक जावच्याक तुवें म्हाका दिल्लीस महिमा हांवें तांकांय दिली. पळय न्ही बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय आमी एक जाताना समान रितीन पुताक मेळिल्ली महिमा तुकाय मेळटात, म्हाकाय मेळटा, आमकांय मेळटात. हो म्हजो पूत, ओ म्हजो मोगासो, ओ म्हाका मनवाला, ताका तुमी इंच महिमा हर एकल्याक मेळटा. तूं आनी हांव बापाक मनवाल्ली जाताना बाप हेंच सांगता, ओ म्हजो पूत, ही म्हजी धूव, ओ म्हाका मोगासो, हें म्हाका मोगाचें, ओ म्हाका मनवाला, हें म्हाका मनवाला. आज देवान येवं सारीची तुजे विशयां, म्हजे विशयां, आमच्या विशयां, हर एकल्या विशयान बापातून हें आयकोंक मेळाचें. जेजू विशयांत आयकोंक मेळिल्ल्या बरी. एक फावटी कितले फावटी आयकोंक मेळ्ळें जेजू विशयांत? एकच फावटी की ताबर गोड्यार तो रुपांतर जाताना आयकोंक मेळ्ळें वय मू. जॉर्दान न्हय थंय जो बाप्तिसा लागचो उदकाचो स्नान घेताना तो कालतो जालो थंय आयकोंक मेळ्ळें वय मू, वय की न्ही. ओ म्हजो पूत, देखून कशें तुवें म्हाका महिमा दिल्या. जेजू म्हणटा हांवें तांकांय दिली. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. पण आनी परत्यान तेंच आशेता. कसलो एकवट तो? हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून. म्हजे थंय. आतां जेजू आमचे थंय आसतना आनी बाप जेजू थंय आसल्यार जेजू मरी पात बाप आमचे थंय आसता की ना. पण सिक्के चिंतन पळया, हांव तांचे थंय म्हणटा जेजू वय मू, म्हजे थंय जेजू. आमी म्हणटा न्ही म्हजे थंय जेजू आसा तर आनी जेजू थंय बाप आसा तर त्या जेजूच्या आजारपणा वरवीं बापी म्हजे थंय आसा की ना. हांव तांचे थंय आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं. पळय ताका आमचो एकवट बापाचो आनी पुताचो संपूर्ण जाता की ना. जुवांच्या वांजेलांत वस्तू 14:23 सारकें ऐका.
जॉन 14:23 जेजू एंत आशेता कितें आशेता जेजून ताका जाप दिवन जाप दिवन म्हळें, म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उत्तर पाळटा, तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता, आनी आमी दोगी ताचेशी येवन दोगी ताचेशी ताचे येवन थंय वस्ती करतले हांव. जेजू मोग केल्ल्यांक जेजू उपादीस पडल्या वेळार पळया न्ही गी जेजू कितें म्हणटा आमी दोगी ताचे थंय येवन बिडार ताचे थंय वस्ती करतले हांव. देखीन हांव सांगलें बापी मुजे थंय पोती मुजे थंय पवित्र आत्मा मुजे थंय मिसाच्या सुरवेर आमी कितें म्हणटा जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्या सोय तुमचो एकवट सदांच आसूं वय मू जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्या सोय तो खंय भायर गे आमचे थंय सांतीसिम त्रिंदा देवशान म्हजी शिकवण आसा ऐका तुमी बापी मुजे थंय पोती मुजे थंय पवित्र आत्मय मुजे थंय भावा भयणीन हांवें कितले फावट सांगलां बाप सता रुपार उतरा रुपार शब्दा रुपार संदेशा रुपार पोत मोगा रुपार कृप्या रुपार शांती रुपार समाधाना रुपार सक्ते रुपार पवित्र आत्मा मुजे थंय म्हज्या कुडींत उर्बे रुपार सक्ते रुपार देण्या रुपार आनी सर तिच्या फळां रुपार न्ही भायर आमचे थंय देखून केलें मुजे थंय जिये पवित्र आत्म्या मुजे थंय जी पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या मुजे थंय जिये मुजे थंय जिये हांगा वस्ते रेतीर केल्ल्यांक सर किंकळीत जाता हें सत दोंगराक वेची गरज ना जेरुसलेमा वेची गरज ना खंयच्याय पूण शेता वेची गरज ना खंयच्याय मुर्त्या मुखार इमाजे मुखार पिंतर मुखार बागोवची गरज ना खंय सरी वचून तकली धाडोवची गरज ना वेळ आयला आराधनासो आसलेल्याक पातयेवसो वेळ आयला आराधनासो आसलेल्याक पातयेवसो आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो विबाडून वसानाका दोंगर सोडून वेळ आपलो विबाडून आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं हें म्हजें उतार न्ही जेजूचें उतार त्या सामारियाच्या स्त्रियेक जुवांस वंजेला वचो 4:21 ऐका जॉन 4:21 तावन ऐका मुजें उतार सत मान बाये म्हणटा जेजू ऐका ताजें उतार सत माना जेजून तिका म्हळें मुजें उतार सत मान बाये मुजें उतार सत मान बाये ह्या दोंगराक खंयच्याय दोंगराक वेची गरज ना जेरुसलेमाक वेची गरज ना आसतना खंयच्याय टेंपलाक वेची गरज ना आराधन करसो वेळ येवचो जालो कित्याक तुम्ही नेणा असलेल्या कित्याक दोंगरा धांवतात कित्याक ह्या जाग्यार त्या जाग्यार पुणशेता धांवतात तुम्ही नेणा असलेल्याक आराधन करतात म्हणटात जेजू आमी जाल्यार जाणा असलेल्याक जो आसा तसो हांव म्हणल्याक आराधन करता कारण चडवण येवची जुदेव लोकांत हांव पूण खऱ्या आराधकांनी आता एका खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करसो वेळ येतलो आत्म्यान म्हळ्यार कितें पळय आत्म्याक आपणावन तुजे थंय सत जाणां जावन तुवें आराधन करीचे आनी देवाचें उतार सत वय मू देव सत वय मू जेजू सत वय मू पवित्र आत्मा सत वय की न्ही आतां सतान म्हळ्यार कितें संपूर्ण सत जाणां जावन सत जाणां जाल्ले सत कोणाक संपूर्ण तरान कळीत जाला ते सतान आनी आत्म्यान पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आनी कृपेन आराधन करतात तांकां जागो गरजेचो न्ही खंयच्याय जाग्यार खंयच्या वेळी गरजेचो न्ही सतान आनी आत्म्यान मागणें करूंक जागो या वेळ गरजेचो न्ही कितें गरजेचें सत जाणां जावचें आनी पवित्र आत्म्याक तुवें आपणावचें गरजेचें त्या पवित्र आत्म्याक तुवें आपणायल्ल्या वेळार तो पवित्र आत्मा तुका खंय सरी मागणें करूंक तुका
शिकयता. काल आमचो भाव थंय हाका गेल्लो मरणाक गेल्लो आनी ताका थंय इतल्या जाणां मदें इतले जाण याजाक आसले इतले जाण भाव आसले खंय. ह्या भावाक तूं श्रद्धांजली दी म्हणून आनी देवाची उतर तूं बरी श्रद्धांजली दिली मेल्ल्यांक न्ही जीव आशिल्ल्यांक. त्या दर्शकांक गेलो हें कशें. पवित्र आत्मा आमकां शिकयता. पवित्र आत्मा कृपा दिता उलो मारतना जेजू मुझे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. जेजू मुझे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता. पोरासान बोगाना आळसाय म्हाका धरिना. पवित्र आत्मा कृपा दिता सेवा करतना. तन बोगाना आळसाय म्हाका धरिना. पवित्र आत्मा कृपा दिता सेवा. तक्षण येता पवित्र आत्मा तुका कृपा दिता सेवा करूंक कृपा दिता उमेद दिता सुटसुटीत करता. तुका बिजुडलेलो करिना. तुका आळशी करिना. मागण्या करता तुका कुरवांक करना. दोळे धांपूंक करना. म्हळ्यार म्हणटा न्हीद काडूंक करिना. तो पवित्र आत्मा तुका उर्बेस्त करता. हांगा बोर वस्ते रे त्या वेळार हांगा विनवणेचे मागणी कशें सोलोवन व्हरचें म्हणून आमी भितर गेल्या. एक वर कशें जालां आमी सगळें दोळे उक्ते बंद करून उक्ते करचे भितर वेळ गेलो. कोणें सोलोवन व्हेलें. जेन्ना पवित्र आत्मा आमकां सोलोवन व्हरता. हे 2 दिसां पयलें आमी गेल्ल्या त्या जाग्यार बाबा रोशनाच्या ते गुड्या सुवातेर तांकां एक बोर काडूंक आसा थंय गेल्ल्या मागणें करून येयल्या उपरांत मागीर घरा बसून मागणें जालें. घरा ती म्हणटा बाबा रोशनाची पत्नीन इकडच्यान ती 1 वर बसतना गेल्ल्या तक्षण म्हणजे दोळे जे येतात हांव न्हिदता म्हणटा. हांगा सकाळीं तो 8 जावन 4 वर 3 दीस बसल्यार म्हाका न्हीद येना म्हणटा. अर्थ कितें. जागो तुका न्हिदूंक दिना हांगे. जागो तुका न्हिदूंक दिना हांगा. बरो एसी आसा हांगा थंड आसा हांगा न्हिदूंक सुलाब. पूण कोण न्हिदूंक दिना. कोण तुका न्हिदूंक दिना. कोण तुका जेमेवंक दिना. कोण तुका पुरासान बगूंक दिना. पवित्र आत्मा कृपा दिता. पुरासान आमकां आसा. पुरें काम जाल्ल्या उपरांत तितल्या दिसांचें काम जाल्ल्या उपरांत पुरासान आसा. पूण पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना. पवित्र आत्मा कृपा दिता सेवा करतना. पुरासान भोगाना आळसाय म्हाका धरिना. पवित्र आत्मा कृपा दिता सेवा. देखून सतान आनी आत्म्यान मागोवंक शिकयता. आमी सगळें एकवटलेल्या वेळार भाव भयणीनो तो पवित्र आत्मा आमचे थंय. बाप पूत पवित्र आत्मा आमचे थंय आसतना सत आमकां वाट दाखयता. पूत आमकां धैर्य दिता बळ दिता. पवित्र आत्मा आमकां वाट दाखयता. खंयचेच उणेपण बघना तुका. चिंतना रुपार शब्दा रुपार जानवा रुपार तुका उणेपण बघना. ह्या काळजान बघना रुपार धैर्या रुपार तुका कांय उणेपण बघना. मात्र न्ही तुका कुडींत खंयचे असक्ते रुपार या खंयचे पिडे रुपार कांय तुका अस्कत काय दोशी ना. तुजें मन तुजें काळीज तुजी कूड घट्ट आसा निट्ट आसा फिट्ट आसा. बो संबंध जोड आमचे. तर साऊंड मायंड साऊंड हार्ट साऊंड बॉडी साऊंड लायफ एवरीथिंग इज ॲब्सोल्युटली साऊंड. म्हळ्यार शिस्तेर आसता नियंत्रणार आसता. देखून त्या खातीर जेजू मागता. आतां पाटी हांव तांचे थंय आसून आनी तूं म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं तवळ. त्या धर्मात आमचो एकवट संपूर्ण देवा ते. हांव तांचे सवय आसून आनी तूं म्हजे थंय तूं आसून म्हजे थंय आसून तांचो एकवट संपूर्ण तरान एक जावं तवळ. तुवें म्हाका पाटयलाय म्हूण आनी तुवें म्हजो मोग केल्ले बरी तूं तांचोय मोग करताय म्हूण संवसाराक कळीत जातलें. हें गरजेचें. कितलो तुजो मोग जेजू करता तितलो बापूय म्हजो मोग करता. पण तुमकां भोगलांगी जितलो जेजू तुजो मोग करता तितलो बापूय तुजो मोग करता. जितलो जेजू तुजो मोग करता तितलो पवित्र आत्माय तुजो बाप इल्लो सोड जेजू इल्लो उणो पवित्र आत्मा आनिल्लो उणो न्ही. एकाच मापान मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला पवित्र आत्म्यान
पहिले तावन मोकेला अजून पोरयान पहिले तावन मोकेला अजून ला मोकेला मोजो मोकेला. हे तुम्ही जाणात गे आम्ही प्रत्येक तरान पवित्र आत्म्याडे विंगड जेजू कडेन विंगड बापा लागीं विंगड मागची गस ना. देखून हर मागणी आम्ही सुरू करता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. केन्ना आयकलांगी बापाच्या नांवान आमी सुरू करया म्हणलें आयकलांगी, जेजूच्या नांवान आमी सुरू करया म्हणलें आयकलांगी. मागणी केल्ल्या उपरांत महिमा बापाक महिमा पुताक महिमा पवित्र, आनंद बापाक आनंद पुताक आनंद पवित्र. अरे फळ्यांनी समान संपूर्ण परफेक्ट. केन्नाच तुका बगूंक नजो जेच्या एकवटान तूं आसतना बापाच्या एकवटान तूं आसाय, पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तूं आसा. बाप पूत पवित्र आत्मा तुज्या थंय येवन पिडार करनासात. देखून आमी वाचता कोरिंथीकारां पहिल्या पत्रांत वचप 3:23 1 Corinthians chapter 3:23. पूण तुमी क्रिस्ताची आमी क्रिस्ताचो एकवटल्यान तर आमी क्रिस्ताची आणि क्रिस्त देवाचो. क्रिस्त देवा असो देखून आमी जाता भुरगीं देवाची. आमी क्रिस्ताचो एकवटलेलीं बापाचो एकवटता भाव भयणी न्हू. दुबाव ना, किच्चित दुबाव ना. देखून जेजू आयला तुका आनी म्हाका आमकां पयलें ताजे सवय एकवटांत हाडूंक आनी ताजे एकवटांत रावलेली तोच सांगता आमी बापाच्या एकवटांत आसतले. आं बापा हांकां तुवें म्हाका दिल्याय. संवसाराच्या आरंभा आदींच तुवें म्हजो मोखन तुवें म्हाका दिल्ली ती महिमा तांणी देखच्याक हांव आसा थंय तांणी आसा जंय म्हूण आमकां तुवें म्हाका दिल्याय. थोड्यांक मात दिल्या न्ही कशें म्हळ्यार थोड्या थोड्या संस्थाचे सभे आसात पळया न्ही आमचो कितें म्हणटात उद्देश पळया. पूण हांकां तुवें म्हाका दिल्याय म्हणटना सगळ्या मनशाक वळाक बापान जेजूक दिलां गी ना वय थोड्यांक मात दिलां. जॉन 3:16 कितें म्हणटात जो सोंजेला वचो 3:16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. संवसाराचो मोग केलो म्हणल्यार सत कितें जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेसो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कोशेसो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. आतां चिंती नाका ताणें मोग केला खाली क्रिस्तांवाचो म्हणून. आमी आयकलां आपोस्ताच्या कृत्यां 10:37 देव पक्षपाती न्हय. आतां कोणायचो तो पक्षपात करना तशें जेजूय पक्षपाती न्हय भाव म्हणून आयका. Acts 10:34-35 तवळ पेद्रून उलोवंक सुरू केलें देव पक्षपाती न्हय देव पक्षपाती न्हय म्हणून. आतां म्हाका स्पश्ट जालें. मुखली वळ आयका जो कोण आतां एका जो कोण देवाक भिवन चलता खंयच्याय वर्ग आसो खंयच्याय धर्म आसो खंयच्याय जाती आसो ग्रेस्त्या दुबळो देवाक भिवन चलता आनी सारकें तें करता. कितें सारकें आसा तें करता. तो खंयच्या वंशाचो खंयच्या वंशाचो जाल्यार देवाक मानवता. खंयच्याय कुळयेचो जाल्यार खंयच्याय कास्ताचो जाल्यार देवाक मानवता. देखून आज जेजूक वळखुचें गरजेचें. त्या आजोवांच्या वांजेलांत वचवर 17 आनी 3 तान आयकया. पयलें जेजूक वळखुचें चड गरजेचें. ऐका तुवें आनी हांवें मनीस जाल्यार हर एकल्यांनी ऐका जॉन 17:3 ते सासणीक जिवीत हे तुका एकल्याक करया देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें. जेजू क्रिस्ताक वळखुचें. जेजू क्रिस्ता मुखार बापाक वळखुचें. हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां शिकोवण्यांत हांव बापाक वळखलां कोणा मुखांत आनी बापाची खरी वळख जाता केवल जेजू मुखांत शिवाय न्हय आनी कोणाय मुखांत. तुमी कितलींय नोवेनां करा तुमी कितलींय सांता सांतेनेच्या फाटल्यान वचा बापाची वळख तुमकां जावची ना जेजूची वळख तुमकां जावची ना. तुमी सेवाकाच्या फाटल्यान वचा जेजूची वळख तुमकां जावची ना ह्या बापाची वळख जावची सेवाकाची वळख जावं पुरो तुमकां. देखून सभा जाण आमी मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या पयल्या वचपान आमी सेवाक आसां आसां या तांच्या सभेंत आसां या तांच्या पंगडांत आसां कांय फरक पडना. कोण आसूं आसूंक जाय कोण आसूं आसूंक जाय. हांव जेजू सवय आसांगी म्हणलें गरजेचें.
तेका सांगा जेजू त्या खातीर मागता बापा लागीं नितीवन बापा संवसार तुका वळखना पण हांव तुका वळखता. पळय कशें सांगलें जेजून. आतां हे संवसार बापाक वळखना देवाक वळखना देखून तूं कितले देव बाबा बाबा. आतां जीव आसलें की थोड्यान देव करून दोन तांच्या नांवान देवळां बांदल्यात खंय. आनी आमी खंय क्रिस्तांव खंय उणे न्ही. आमी क्रिस्तांवांनी देवाच्या जाग्यार जायत्यांक मेल्ल्यांक विनाशे सांता सांतिनी कितें दवरलां हाडून. तशें ना देवाची वळख ना. हा देवाची वळख जावंक अडकळ भाव भयणीनो हांव उक्त्यान सांगता तुमकां. हां आमीच हांवें सांगलां न्ही गी आमी देवाच्या हातान कितें जायचें माती जायचें पूण आमच्या हातान देव माती जाला. समजता तुमकां इल्लें चिंतून पळया. हां आमी देवाच्या हातान माती जायचें आसलें पूण मनशांच्या हातान देव माती जाला. त्या मातयेन देवाक रसून हांगा रसून थंय रसून सगळ्यान रसून दवरला. तो कुंभार आमी माती वय मू पण आज कितें जाला आमी कुंभार तो जाला माती. ताका करून दवरला म्हाका जाय जाल्ल्या वरी असलोच जाय म्हणून. संवसार म्हाका वळखना. कितें वळखना मनीस आपल्या पेल्या समजना तो आपल्या देवा. वळखना मनीस आपल्या पेल्या समजना तो आपल्या देवा. खंय गेला मो खंय गेला देव खंयसर पावलाय तो. खंय गेला मो खंय गेला देव खंयसर पावलाय. संवसार तुका वळखना. संवसार जेजू की वळखना. आतां आमी कितले वळखता तितलेंच आमचे सांगता आसता आमच्या कुटुंबांतली वळखता ते म्हणले सारा. आमचे सैरीन तरी वळखता ते म्हणले सारा. साबार पडी आमकां आयको मेळटा. कित्याक आनी कितें समजना हांकां कित्याक आनी कितें समजना हांकां न्ही गे. एका काळार आमी कितें जावन आसलें कशीं जावन आसलें. आज हें परिवर्तन कित्याक हें कित्याक सणूक कित्याक आमकां हाजी आशा ना कित्याक आमी ताच्या फाटल्यान वचना म्हणलें. तें तरी सवाल तांच्या मतींत उपजस. हें कशें कित्याक म्हणलें सवाल तें तांच्या मतींत येना. रास तुवें धाडलेल्या तुज्या पुताक वळखोवचें तें जावन आसा संजिवीत. आज बापा पुता पवित्र आत्मा वळखोवचें जावन आसा संजिवीत बाबा. तुमी वळखोंक ना जाल्यार बेगीनच वळखोंक खुशी वरां वळखोवची वाट आसा. जेजू मारिपात बापाक वळखोंक साध्य जाता. आनी जेजू मारिपात जेजूच्या नांवान बापान बसयलेलो मजतदार पवित्र आत्मा आपणाव की आमकां साध्य जाता. देखून ते 3 दीस पवित्र आत्म्याच्यान गुंडाळ्यान तुमकां आयको मेळटा. हो पाराकलेत कोण हो मजतदार कोण जिने सांगाती कोण सदांच काळ तुजे संग आसचो कोण. जो संवंजेला वसो 14 वळू 17 कितें म्हणटा. जॉन चॅप्टर 14:17. तो स्वता सोत संवसार ताका घेवंक शकना. संवसार ताका घेवंक शकना. कित्याक संवसार ताका पळयना. संवसार ताका पळयना ताका वळखयना. संवसार देवाक वळखना संवसार जेजूक वळखना. पूण तुमी ताका वळखतात. कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता. आतां आमी जाल्यार कोणाक वळखता. आमच्या सांगता रावतल्यांक मात आमी वळखता वय न्हू वय की न्ही. तुमच्या सांगत आसलेल्यांक शिकतल्यांक काम करतल्यांक तुमच्या सांगत रावतल्यांक वय की न्ही हेरांक आमी वळखताय. तर जेजू तुमच्या समय रावला वय तर आनी तूं जेजू समय आसा जाल्यार जेजूक वळखताय की ना. ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका मान करया महिमा ताची. आमी ताका वळखल्यान देखून अशें आमी गितां गायता ताका मान करता ताका महिमा दिता ताका परगडटा ताजी स्तुती करता ताजी सेवा करता ताजें आराधन करता. वळखल्यान देखून दीस आनी रात म्हणल्यार ताका आमी परगडटा. कोण वळखोंक नात ते जेजू विशीं उलयनात. हांगा जेजू बापाक वळखला देखून बापा विशयांत उलयता. बापाक वळखला देखून बापा विशयांत उलयता मात्र न्ही ताका वळखल्ले आनी सगळ्यांनी बापाक वळखाचें म्हणलें तो अशें येता पळया न्ही. ते समेस्त आमचें थंय एक जावं म्हणून. आनी नितीवन बापा संवसार तुका वळखना पण हांव तुका वळखता. न्ही गे पळया संवसार वळखना. जेजू बापाक वळखोंक नासलो जाल्यार आज खंडीत जावन आमकां बापाची वळख जाती ना.
हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां लोकाच्या वांजेलांत वचवर 10 आनी वळू 22 लूक चॅप्टर 10 वर्स 22 बाप पुता वळखता पूत बापाक वळखता मात्र न्ही पूत कोणाक बापा विशयान कळीत करूंक खुशी व्हरतात ते बापाक वळखतात म्हणटा ऐका लूक चॅप्टर 10 वर्स 22 सगळे म्हज्या बापान सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला म्हजे अधीन केला पूत कोण पूत कोण म्हणून बापा शिवाय बापा शिवाय हेर कोणच नाही कोणूच ना पळया न्ही पुता विशयान ती सारकी समजून बापाक मात्र आसा पूत कोण म्हणून बापा शिवाय कोणूच ना बाप कोण म्हूण आणि बाप कोण म्हणून पुता शिवाय पुता शिवाय आणि कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करूंक कशी व्हरता देखून हांवें सांगलें तुमकां पुताक हांव वळखता देखून पुता मारपाक बापाकी वळखता मात्र न्ही पुतान म्हाका संपूर्ण तरान बापाची वळख दिल्या देखून आज तुमकां हांवें बापाची वळख दिवंक देवाची खऱ्या निजा देवाची वळख दिवंक आमी शकता आज खऱ्या निजा देवाची वळख तुमकां वस्तेरीतेन कितल्या गुणायन आमच्या शिकवणीन कितल्या गुणायन सारकी वळख दिवंक शकता कित्याक बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या बापान कळीत केला ताच्या नेण्ट्या बाळा बापा अर्गा तुका तुवें कळीत केल्या तुवें सतशी कयले म्हाका जिवे दिले काढलाय म्हाका सर्गी राजाक तुवें सतशे कयले म्हाका जिवे दिले विंचून काडला म्हाका आतां ऐका सगळे म्हज्या बापान सगळे म्हज्या बापान म्हजे अधीन केला पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणच ना बाप कोण आणि बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आणि कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करूंक कशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणच नेना तेका सगळे लोक संवसारी लोक बापाक नेना कोणाक बापा विशयान पुतान कळीत केला तांकां मात्र कळीत आसा आनी कोण पुताक आयकूंक खुशी व्हरता तांकां पूत बापा विशयान कळीत करता एफेसकारां पयल्या पत्र हांव 1:10 कितें सांगता ऐका एफिशियन चॅप्टर 1 and verse 10 एफिशियन चॅप्टर 1 verse 10 निर्मील लोक काळेतच सगळी सृष्टी सर्गा वयल्यो आणि भूमी वयल्यो सर्व वस्तू क्रिस्त ते एकवटाक हाडच्यो सगळ्यांक जेजू ते एकवटाक येचे बांबून सर्गार आशिल्ल्यो पृथ्वी वयल्यो सर वस्तू क्रिस्त ते एकवटाक हाडच्यो ही ताची येवजण बापाची येवजण जावन आसा देखून व्हडलें तें समेस्त कशें हांव तुजें थंय तूं म्हजें थंय तें समेस्त आमचें थंय एक जावं ती वळ पोत्यान वास जो संजला वचो 17 वळ 21 बापा ते समेस्त एक जावं तूं म्हजें थंय हांव तुजें थंय एक जावन आसचें तुजें थंय एक जावन आसचें बरी ते आमचें थंय एक जावन आसो ती एकच येवजण बापाची आपल्या पुता थंय सर्वांक सांगात हाडची येवजण आणि हे सत जाणा जाल्यार पण तुम्ही खंडीत जावन तुम्ही सतांत रावंक खुशी व्हरतात न्ही धर्मांत या जातींत कुळयेंत पंगडांत ना बावमेन आमकां तें नाका तें गरजेचें न्ही हे पंगड वो देश थक्कड कितें म्हणटात हे पळय अंतरतलें पण सम्याच्या एकवटांत आशिल्ले आमी सदां घालताचे सवय जियेतल्या उरतल्या बाळतल्या देखून हांवें तुमकां इतलें सांगचें सम्याच्या एकवटांत रावा बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटांत रावा खंय आसल्यार उरले कोणी कितें घाले म्हणून तो धर्मांत ना तो जाती भायर गेला तो काल न्यू लायफाक गेला तो ओल्ड लायफाक गेला तो बिलिवर वो रिलिवर आनी वो डेलिवरर आनी कोण हे बरें मनशांचे पिशेपण आज धैर्यान सांगाचें हांव जेजू थंय जेजू म्हजें थंय वन इन क्रायस्ट देखून हांवें तेका वन इन क्रायस्ट आमचो ग्रूप न्ही ग्रूप म्हळ्यार वन इन क्रायस्टान तुमकां ही सता आमी एमिस्तर गो टू यो शिकोवण्यो सक्कट तुमकां आमी फॉरवर्ड करता वन इन क्रायस्ट कित्याक म्हळ्यार सोम्याचें एकच येवजण तें सगळ्यांनी ताजे सवय देखून हांवें सोमियांनी एक आमी जाल्या सर्गीच्या खान आमी एकवटल्या सोमियांनी एक आमी जाल्या इस्त ताजी येवजण म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक आनी हांवें तांचे सवय रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां कितें खुशी व्हरता जेजू आज कितें खुशी व्हरता ताणें येवन तुजे सवय रावंक तो खुशी व्हरता तो तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय रावंक खुशी व्हरता उगडापाच्या बुकांत वचो 3:20 उगडापाचो बूक वचवर
3 आणि 20 कितें म्हणटा पळय पळय दारार बडोवन तुज्या काळजाच्या दारार हांव बडोवन आसा हांव हांगा उबो आसा हांव उबो आसा उलोवन आसा भोवमान आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून म्हजो ताळो आयकून म्हजे उतार आयकून संदेश आयकून दार उक्तें करता दार उक्तें करता. ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो तोय म्हजे सवे जेवतलो पळय खुशी व्हरता तुजे भितर येवन रावंक तुजे सवय रावंक देखून हांवें म्हळें काळजा दारार उबो आसा उमर तुज्या राखोन आसा काळजा दारार उबो आसा उमरार तुज्या राखोन आसा दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी दर्शन दी जेजू दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी एकच आशा ताची तुवें ताका स्वागत करीसय तुज्या काळजांत तुवें ताका रावंक बिडार करूंक जागो करीसय म्हणटा काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावंक जेजू कोटमांत म्हज्या वावरांत म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावंक जेजू जिनेंत म्हज्या गरजान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावंक म्हज्या हर एका गरजान ताका भायर दवरलेलो खंयच्यान ना ताका भितर खंयच्यान ताका भायर दवरलेलो म्हज्या पैनार जावं दी म्हज्या खंयच्याय कामान जावं दी वावरान जावं दी म्हज्या चिंतनान जावं दी उतरान जावं दी करण्यान जावं दी हर एकान ताका पयलो भितर कान घेवन मागीर ताजेर जिवीत बांदून हाडल्या शिवाय तुजें जिवीत सुफळ जायना हें हांव तुमकां बरोवन दिता जॉन 15:5 म्हजे शिवाय म्हजे वेने तुमी कितें कांयच करूंक सखानान म्हळां जेजून ऐका वय जॉन 15:5 वय हांव दाखवां तुमी तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता म्हजे थंय कोण रावता आनी जाचे थंय हांव रावता कोण हा थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता देखून तुमी कित्याक फळ दिवंक शकना तुमी जेजू थंय ना या जेजू तुमचे थंय ना जाल्यार यथेश्ट फळ दिवंक शकना तें तुमकांच तुमी विचारा हांव कित्याक फळ दिवंक शकना हांव कित्याक धैर्य घेवंक शकना हांव कित्याक सेवा करूंक शकना हांव कित्याक उलोवंक शकना हांव कित्याक साक्ष दिवंक शकना हांव कित्याक देवाच्या ह्या उतरा प्रमाणे जिवंक शकना तुमकांच तुमी विचारा कित्याक जेजूंच म्हळां तुमी म्हजे थंय म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना ताचे हांव तुमचे थंय तुमी म्हजे थंय आनी जाचे थंय हांव रावता जाचे थंय तो यथेश्ट फळ दिता तो यथेश्ट फळ दिता जायते फावटी सांगलां तुमकां परते परते सांगता जेजू तुमचे सवय आसा जाल्यार खंयच्याक भिवची गरज ना खंयच्याक भिवची गरज ना आनी जेजू तुमचे सवय ना जाल्यार तुमी खंयच्यान ती उत्तीर्ण जायनात जैतवन जायनात म्हजे वेने तुमी कांयच करूंक शकना म्हणून जेजून म्हळां देखून हांव पळयता हांव जेजू नाका म्हाका हांव म्हजे इतल्यार रावता कांय करूंक शकनात देखून तुमी फेल जातात खंयची कामां जायनात कदाळाकी सुरू केल्ली आनी की पोंताक पावनात पयनार तुमकां पुराय पुरो आसतना आकांत मात्र न्ही खंयच्याकी आदार ना कोणी दिता म्हणलें दिनात कितल्या जाणां वचून विचारल्यार कोणी काना लायनात कांय जायना हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार बांबून ताचेर पातयेवन रावल्यार तुजे रावपात येता जेजू मोगाळा तुजे रावपात येता जेजू मोगाळा कश्टांची मोडां म्हजे आयल्या वेळा तुजे रावपात येता जेजू म्हजी सर कामां 30 वर्सां हांव ताजेर पातयेवन ताजेर भरोसो दवर हर एक काम खंयचेच पाटी पडोवंक ना खंयच्याच कामा खातीर कांयच म्हाका उणें पडोवंक ना हांवें सांगलां तुमकां स्वामी म्हजो गवळी कांयच म्हाका कांयच ना कांयच ना देखून आज जेजू तेंच कुशी व्हरता निमाणी वळ वास पडटा 26 वळ म्हजे वयर तुका आसा तो मोग तांचे थंय आसच्याक पळय न्ही जेजूय तेंच अशें येता जेजू काले अशें ना गी बापान म्हजो मोग केल्यार पळय थोडे फावटी आमी चिंता न्ही ताणें म्हजो मोग केल्यार पळय आनी क्लास करून ना देखून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां जेजू अशें येता बापान सर्वांचो मोग करी सर्वांनी बापाचो मोग करी जाय आनी हांवूय तेंच अशें येता
सर्वांनी बापाक वळखायचे आणि हे वळखल्या सर्वांनी बापाचो आधार आशिर्वाद जोडीचे. देखून हांगा बसतले तर पयल्यान सांगचे, पयल्या शिकवण्यान तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर, आमकां मेळिल्लें तुमकांय मेळाचें म्हणल्या खातीर, आमचेर घालो आशिर्वाद तुमचेर पडाचे म्हणल्या खातीर, आमकां लाभली शांती तुमी जोडच्या खातीर, आमी सेवेंत आसले वयर तुमकांय ताणें सेवेंत दवरच्या खातीर. किंचित 1% स्वार्थ ना तूं. आमचो उद्देशच तो. त्या खातीर हांगा दीस रात वावर करची. सोम्या जें कितें आमकां दिलां तें तांकांय दी, उणें करिनाका. संवसारी रितीन आमी कांय सारूंक वचना, तें गरजेचें न्ही. कितलें गरज आसा तें वेळा प्रमाणे देव दिता. हें गरजेचें. ताका महिमा जावचें बरी, ताका मान जावचें बरी. पळय न्ही सगळें तो वेळार हाडून दिता. सांग पावल म्हणटा न्ही फिलिप घरां बरोवन आनी वस्वर 4:19 फिलिपियन चॅप्टर 4:19 कितें म्हणटा? जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसलेले दराळ संपत्ती वरवीं जेजूक आपणाल्या दराळ संपत्ती म्हजो देव वय की न्ही. जेजू तें आसलें सकट तुमचें जाता की ना? ताका मोल बांदूंक जाता त्या जानवायक, त्या शांतीक, त्या मोगाक, त्या कुरपेक, त्या काकुळतीक मोल बांदूंक जाता. त्या पवित्रात्म्याक जेजू तें आसलें ती आस्त सर्गीची आस्त तुमचें जाताना मोल बांदूंक जाता. खंडीत जायना, कोणेय मोल बांदूंक जायना. जेजू तें आसल्या त्या दराळ संपत्ती वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. सर गरजांत पावता. देखून हांवें सांगलें सगळें कुटाम एकवटांत येवन दी जेजूच्या सर्वांच्या सर गरजांत पावता. तुमच्या भुरग्यांच्या भलायकेंत, तांच्या शिकपांत, तांच्या पोढारांत, तांच्या हर एका गरजांत तो पावता. सोम्याच्या एकवटांत रावा म्हणचें हांवें तितलेंच. आनी सगळो दिसभर सोम्याच्या एकवटांत रावा म्हूण सांगना हांवें. आपल्यान एक दीस ह्या एकवटांत रावंक समर्पीत करा. वर्साक एक पावटी 5 दीस वरविंगड जाग्यार येवन म्हणल्यार आपल्या सोम्याच्या एकवटांत रावून आनी की चड आनी चड कुरपा जोडून कुशी वरा. दिसाक एक 2-3 वरां म्हणी देवाचें उतार वाचून नियाळ करून या. आमी धाडलेलें तें उतार आयकून या, ती कंतारां परत आयकून. 2018 इसवेंत डिसेंबरच्या 1 तारखेर आमचें उक्तावण जाल्लें डिवायन टावर. 2018 डिसेंबर 1 आज 2024 वय मू आनी मेची 16 तारीख. आजून पर्यंत एकच एक दीस सुका नासतना त्या डिवायन टावरान सकाळीं 6 वरां सांजे 6 वरां सर थंय कंतारां आसतात. एकच एक दीस कळनासतना आमी काम करतना आयकून आसा. मात्र थंय मात्र न्ही, हांगा गायन करनच आसा. म्हण हांवें कितें म्हणचें म्हळ्यार त्याच कुरपेंत, त्याच उजवाडांत, त्याच मोगांत, त्याच सतांत, त्याच जन्मांत, त्याच पवित्र आत्म्या सवय त्या एकवटांत आमी आसचें गरजेचें. सर तुमची कामां सफळ जाता. कितलीं कामां जावन आसात. कोणाय की आत काल म्हणटात ये कर ये म्हणना, पुरो आपापींच जावन आसात. हर एक काम करूंक हर एकाक तो. काल पयले पुटी एकलो बाबा येयलो आनी म्हणलो फादर तुमी बिल्डींग बांदतात न्ही, बिल्डिंगाक इल्ली म्हजी एक इल्ली काल म्हणटात कुमोक म्हणून पयले पुटी ते सारून हांवें ताच्या उदार मनान तो म्हणालो फादर जेवण आसो कर्स असो मात्र न्ही हे इल्ले ह्या बिल्डींग फंडाक म्हळ्यार. बिल्डींग फंड ना म्हळ्यार हांवें हांगा. फूट फंड जाल्यार आसा, बिल्डींग फंड ना. तुमकां विचित्र दिसूंक पुरो. कोण हा बाका लॉटरी कोण खंय उठल्या सांगू ना न्ही, सांगाना हांव. कित्याक म्हळ्यार तुमकां समजायचें बाबा. उरल्या कडेन तुमी दिया, मागीर तुमकां 20% वाडी समेत पाठीन दिता म्हळां न्ही. हांगा तुमी दिवचें नाका, वाडी समेत पाठीन दिना. कित्याक म्हळ्यार थोड्यांनी विचारलें, थोड्यांनी येवन म्हाका विचारलें आतां थोडी तुमचे मदीं रूम स्पॉन्सर कितें नाका, रूम स्पॉन्सर करून हांवें रूम स्पॉन्सर केला म्हणून मागीर म्हज्या फाटल्यान येवचें नाका, मेल्ल्या उपरांत म्हाका धरचें नाका तुमी. तुजें रूम थंयच बांदून दवरलें थंयच आसा म्हूण सांगाचें पडटा म्हाका. तें कोणाक स्पॉन्सर करून अवकाश ना. रेत्रे वेळार तुमी जेन्ना हें रावता तर तुमच्या कुटुंबा आसूं त्या दाळा ताजे चार्ज तुमी बरो हांव आसूं या ना आसूं त्या दाळ कोण हांगा मिसांव चलोवन व्हरता तांकां इल्लो आदार जावं तितलेंच. म्हजें बरो पंचवार्षिक योजने न्ही, हें सदा बाळवा योजने. कित्याक सांगता म्हळ्यार बाबा तितून पळय आमी सोम्याचेर वंदोवची. दैवीक रिती मंदिरांत हांव थंय हें पुराय काम करतना त्या दाळा विशल येवन म्हाका विचारतालो खंय पुंजय मुकल्या जाका पुराय पुंजय नो आय बिलीव इन गॉड्स प्रॉविडन्स म्हळ्यार हांव देवाच्या कुरपेचेर आनी आदाराचेर हांव बरो वसो दवरून जियेता म्हळ्यार.
ताका ताणें म्हज्या वडिलांक कालें म्हणलें जाणात की तुमी यू कांट ऑलवेज डिपेंड ऑन गॉड्स प्रॉविडन्स म्हणालो तो सोलो म्हाका पळून काल्याक गी म्हळें हांवें यू कांट ऑलवेज डिपेंड ऑन गॉड्स प्रॉविडन्स म्हणालो म्हाका केदाळे देवाच्या आदारार पातयेवन तुवें रावंक जायना म्हणालो पूण हांव आनीक आदारार ते रावून आसा तो मात पळय रावंक नातलो मात भायर गेला पडोवन गेला ताज्या पदव्यार ना तो अधिकारार ना हांव कितें सांगता म्हळें बाबा स्वता खातीर साक्ष भिरांत ना कित्याक आतां आयकलें तुमी म्हाका कळ्ळें फिलिपियन्स 4:19 जेजू क्रिस्तातय तुमकां आसलेले तुमकां आसलेले दराळ संपत्तेवर दराळ संपत्ती म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो जेजू तें दराळ संपत्ती आसा बाबा लेखमीत नासलेली संपत्ती आसा ग्रेस काय वडवी काय ग्रेस काय म्हाका सर कित्याक जा सोमी म्हजें वर्तें दाय ताका खंयचें सरे जाय वडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय ती ग्रेस्त काय जेजू तें हांव ग्रेस्त कित्याक ताजें तें कांय उणें ना खंयचेंच उणें ना आनी केन्ना उणें जायना देवाची बाय कितें कस सुखान तुमकां कळीत आसा देखून निमाणे कितें वास आनी हांवें तांचे सवय रावच्याक हांवें तांचे सवय रावच्याक तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनी की हांव तें कळीत करतलो म्हळ्यार न्ही हे पुटी कळीत केल्या पावना सोम्याच्या एकवटांत रावा परतेन परतेन कित्याक सांगायचें पडटा तुजें नांव हांवें तांकां कळीत केलां आनी की हांव तांकां कळीत करता परत्यान परत्यान कित्याक उडास काडटा हांव इतले उडास हाडल्या उपरांत तुमी थोडे पुटी तुमी कितें म्हणटा ते शेळेल्यात आलसी पोवन ह्या कितें म्हणटात इल्ले न्ही शेळमोडे जाल्यात तुमी तें आमी वाचता न्ही उगडापाच्या बुकांत वचप 3:15 एकच ऊन जाया नाजाल्यार थंड जाया शेळमोडे तें बरयलां देवाचें उतार सांगता एक उगडापाच्या बुका वचप 3:15 तुजे विशयान सगळे हांव जाणा तूं थंडी न्हय उनी न्हय थंडस वा उनूच तूं जाल्लोय जाल्यार पूण तूं थंडी न्हय उनी न्हय बगार शेळमोडो देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयता देखून तूं पळया न्ही एकच ह्या पक्षान ना त्या पक्षान रावा मदें रावा नाका एक पांय इशिल्ल्यान एक पांय तिशिल्ल्यान कांय फरक पडना थोड्या गेमांत आटांत न्ही हांगा कितें गी कालिंग आसा न्ही नदी दडा म्हणटा न्हू एक पांय नदींत आसा एक पांय दाडांत आसा काल जाता तशें कांय न्ही हांगा म्हणटा एकत नदींत राव नाजाल्यार दाडार राव नाजाल्यार धडाल्लकन पडटा शेळमोडो जायनाका दोनीचेर कितें जाता तितलेंच अर्थ वो देखून हांगा वस्तेरेत्र वेळार देव सारको तूं कोण म्हूण आमी दाखोवन दिता मागीर तुका सोडलां तें देवाच्या पक्षांत आसाचें की देवसाच्या पक्षांत आसचें तें तुका सोडलां तें आमी निर्णय घेना हांगा उक्त्यान तुमकां दाखोवन दिता देव म्हळ्यार कितें देवाचें राज म्हळ्यार कितें आनी सैतान कोण देव सारको ताजें राज म्हळ्यार कितें आनी तूं येदोळ पर्यंत कितें जावन आसा ह्या घडये तूं कितें जावन आसा म्हळ्यार आमी दाखोवन दिता त्या नंतर तुका दिला स्वतंत्रताय फ्रिडम एक तर देव आसूं जाय या देवसार आसूं जाय मदें रावंक साध्य ना हांगा जेजू तेंच म्हणटा आनी की हांव कळीत करतलो येदोळ कळीत केला मात्र न्ही आनी की हांव तें कळीत करतलो आनी की हांव तुजे विशयांत कळीत करतलो राजाचे गूट हांव तांकां कळीत करतलो आसता पर्यंत हांव कळीत करतलो पळया न्ही जेजू कितें आशेता आज सर्वांनी ताका धाडलेल्याक वळखा जाय बापाक वळखा जाय बापान धाडलेल्याक वळखा जाय इच्छ जावन आसा ताची आशा पूण हे सादुसेव जावन दी फरिजेव जावन दी ताका वळखोंक नात देखून तांचे मदें तर्क वाद विवाद ते विंगड जाल्यात ते पंगड जाल्यात ते आपणेंच सांगचें करचें सारकें म्हणून चिंतून ते जीवन आसात आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया आपोस्तलाचीं कृत्यां आवस्वर पयलें 22 आनी 30 आयका आनी उपरांत 23:6-11 पावल सानेद्रीन सभे हुजीर दुसऱ्या दिसा सुदैवानी ताचेर अपराध मांडूंक निस्कारण कितें जावयेत म्हूण आमी सोम्याच्या एकवटांत जाल्ले अपराध नात भाव भयणीनो आमी खरेंच तुमचे कुटाम जर तर सोम्याच्या एकवटांत आसा एकलो आनेकल्याचे अपराध मांडिना एकलो आनेकल्याक सूख दाखोवन दिना हें सारकें आयका सगळें कुटाम सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार ह्या प्रमाणे पंगडी जायनात ह्या प्रमाणे दुर्सोणें आसचें ना अपराध मांडचे नात
खरें हांव तुमकां सांगता, कोणी येवन सांगल्या शिवाय म्हाका कोणी येवन सांगून अशें तशें सांगल्या शिवाय म्हज्या मतीन तें येवंकूच येना. हांगा थोडे फावटी तुमकां आयको मेळटा ते कित्याक म्हळ्यार थोड्यांनी तुमचे हातूं सेवंत आसलेल्यानी एकवटांत आसलेल्यानी सांगलां अशें जाता तशें जाता तुमकां खबर ना गे म्हूण सांगल्या वरवीं मात तुमच्या मुखार दवरचें पडटा. कित्याक तुमकां सत्राय दिवं नाजाल्यार हांव कोणाचे अपराध मांडूंक हांव वचना, हांव कोणाची चुकी सोदून काडूंक हांव वचना. पूण येदोळ पर्यंत कितें हांवें जर तर शिकोवणे वेळार तुमकां उक्त्यान सांगलां जाल्यार कोणें तरी येवन म्हाका सांगलां देखून, कोणें तरी येवन म्हाका कळ्ळें अशें जाता तशें जाता ह्या त्या विशयान म्हाका दाखलो दिला देखून ह्या देखून तो प्रूफ धाडला देखून हांवें तुमकां सांगचें. पण सक्कड आमी समेत एकवटांत आसत जाल्यार अशें अपराध म्हणची गरज ना. आमी दाखले दिवची गरज ना. आमी कोणें चूक करतात म्हणून आनी एकल्याक वचून सांगची गरज ना, पडना. आळंगा पळया कितें करतात त्या. दुसऱ्या दिसा सुदैवानी ताचेर अपराध मांडूंक निस्कारण कितें जावीत म्हूण समजून घेवचे खातीर सरदारान पावलाक सोडूंक लायलो आनी प्रधान याजकांनी आनी सगळे सानेद्रीन सभेची जमत आपय जाय म्हणून हुकूम दिली. देखून आमचे पयलीं हांगा मिटींग आसतालें थोडे फावटी सुरू आमी मिटींग दवरलें कितें म्हण आसल्यार म्हणल्यार एकामेका ताचे उपरांत त्या मिटिंगांत बरें जावचे बदला वायटच जातालें. हांव सांगता तें सांगता तुमकां. ह्या मिटिंगांत बरें जावचे बदलाक एकामेका सुखी दाखोवन दिताले आमी. एकामेकाले तें समाना हें समानान. ताच्या उपरांत मिटिंगूच कॅन्सल केलें आमी. मिटिंगूच कॅन्सल केलें. तुमी तुमची सेवा करा. तुमी हें जेजूक कितें एकावंटेबल म्हळ्यार कोणा मुखार कोणाची सेवा कोणाक लेख दिसय ताका लेख तुमी दिसय. देखून ताच्या उपरांत आमची मिटींग ना. खाली सेवा आसा, सेवा जावनूच आसा पूण सेवेचेर मिटींग ना. चोबार सांगलां मिटींग दवरची नाल्यार सारकें जायना. हांवें सांगलें तूं सारकें करता या करनाय ताका कळीत आसा. देखून ताका तुवें लेख दिवंक आसा. तुवें सुकोणकांनी गेल्यार ताका लेख दिवंक आसा न्ही म्हाका. देखून ता उपरांत मिटींगूच आमी कॅन्सल केलां. पण हांगा तशें न्ही. ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडलो आनी उपरांत पावला खाण तांचे उजीर ताणें उबो केलो. ताका उजीर उबो केलो. तांचे ताची तणकी जाली. मात्र न्ही उपरांत सव्या वळीन तांव 11वे वळी ऐका. तांचे मदें सादुसेव आनी फारिसेव नांवाच्यो दोन वेगवेगळ्यो पक्ष आसात म्हूण. पक्ष आसतना थंयसर खंडीत भाव भयणीनो एकामेकाचें सूख आमी पळयता. जर तर आमी क्लिक म्हणटा आमी एका पंगडाचे आमी एका मनाचे आनी ते आनी कोण एका मनाचे. खंयसर पक्ष आसा, खंयसर पंगड आसा. एक पंगड आनेका पंगडाचे सुखी दाखोवन दिता. एक पक्ष आनेका पक्षाचो सुखी दाखोवन दिता. वैगिनीक पळया. पण सक्कड आमी सोम्याच्या एकवटांत आसत जाल्यार कोणूय कोणाचे सुखी दाखोवंक वचनात. आसल्यार त्यो सुदारून व्हरतात, सांबाळून व्हरतात, बक्षून येतात. जायते फावटी सांगलां ह्या सोम्याच्या सेवेंत हांगासर कसलोच पक्षपात आसचो मात न्ही, पंगडी आसचो न्ही. देखून थोडे फावटी ती म्हणटना सांगता म्हणून आमी त्या गांव जाल्यार मात आमी सेवा करता. ना, ती सेवा न्ही. आमी ती मात आसल्यार आमी सेवा जाता. आमी ती आसल्यार ना. तुवें कोणाक सांगता? कोणाक सांगता घेवन सेवा करीचे? ना जाल्यार जाता. ना आमी त्या गांव आसल्यार मात्र आमी त्या गांविंगड न्ही त्रिकोणा आमी त्या गांविंगड ना. देखून हें गरजेचें भाव भयणीनो. आमचे थंय तसलो भेद आसा जाल्यार मनोभाव आसा जाल्यार आमी तो काडीत जाय. तो आसल्यार मात्र ती आसल्यार मात म्हजें काम जाता. ताचे सांगता मात म्हाका काम करूंक जाता. हाचे सांगता करूंक जायना. घर एकल्या ताजें काम करून सोडिचें आनी ताणें ताज्या कामाचे लेख सोम्याक दिवचे. देखून पंगड आसले देखून पावल सानेद्रीन सभे लागीं हे परी ओडल्या ताळ्यान उलोवंक लागलो. भावानो, हांव एक फारिजेव आनी फारिजेवाच्या कुटुंबांत जल्मोन व्हड जाल्लो. तो एक फारिजेव पण फारिजेवांची पक्ष घेना तो भाव भयणीन. साधुसेव आनी फारिजेव दोन पक्ष आसात म्हणून. सावल तो फारिजेवांच्या कुटुंबांत जल्मालो जाल्यार फारिजेवाचो पक्ष घेना या साधुसेवाचो पक्ष घेना. तो कोणाचो पक्ष घेता? हें गरजेचें. हें गरजेचें. तुजी प्राय तुजी सिनियरिटी ज्युनियरिटी काय म्हणटा तें प्रयना. देखून तो कितें म्हणटा भावानो आमी एक फारिजेवाच्या कुटुंबांत जल्मोन व्हड जाल्लो. मेल्ल्यांच्या जिवंतपणाचो आमकां बरवसो आसा देखून म्हाका हांगा तनकेक उबो केला. ताणें अशें म्हणलेल्या फारा फारिजेवा आनी साधुसेवा मदें वाद विवाद उठलो. आतां ताणें म्हणलो उद्देश कितें? ताका कळीत आसा जिवंत जेजू ताजो भरोसो आसा की ना पुनर्जीवनपणाचो. पूण हांगा दोन पक्ष आसात. तांच्या मदें पळया न्ही हाका आतां सुटोवंक एक वाट पवित्र आत्म्यान दिल्ली वाट. देखून ते आतां जगण पडटात. कोण?
आता हाडला कोण तनकेक पावला काढला वय मू हं तनके जायची कोणाची पावलाची पण पावलान सांगले हांव पारिजेवाच्या कुटुंबात जल्मालो देखून आमकां भरोसो आसा जिवंतपणाचो भरोसो आसा म्हणटाना पारिजेव पळया आनी सादुसेवा मदें कितें आता ताणे असे म्हणलेल्या फरा परिसेवा आणि साधुसेवामध्ये वादविवाद उठलो. हां ते वादविवाद करना आसात आतां काल म्हण मॅटर बदललो पळया न्ही पावला काडुल्लो तनकेक म्हणून आता पावलाचे तनके जावच्या पडला तांच्या मदें सत्त लढाय जाता झगडे जाता वादविवाद जाता आणि सभेच्या संध्यामध्ये 2 पंगड झाले. पळया न्ही जेजू ते आसलेले पंगड जाते कित्याक पंगड जाले म्हजो वाद एक तुजो वाद आनी एक म्हजे अभिप्राय एक तुजे अभिप्राय एक वय हांव पात्यता एक तूं एक पात्यता वय की न्ही आज आमच्या समाजान जावं देखून हांवें मिसाची सुरवात दाखले दिलो तुम्ही हांगा कुटुंबा सांगाता रेतीर केल्या वेळा मात्र तुमकां स्वता उगडापी जाता सगळ्यांनी ती स्वता मानून घेतल्यार मात्र तुमच्या कुटुंबात शांती आसा समाधान आसा मोग आसा मैपास आसा एकवट आसा एका मनाची तुमी जाता एक मनोभाव तुमचो जाता नाल्यार हें पळय हांव पातये ना हांव पुर्व जाता हांव देवान आयिल्लें तें करता हांव कितें म्हजी आमोरी तें हांव करता तूं तुजें कालें घाल आसा तें कालें म्हणटात हें काकूळ सुद्दां कर हांव म्हजो बायबल काणयेन बसता तूं कालें तुजें कोंत काणयेन बस पण हांगा सतान जाणां जाल्यार तुमकां कळीत करता तसो एक वादविवाद येना तर्क येना बिमार सुगरची गरज पडना आमी एका मनाची जाता सतान आनी आत्म्यान आमी मागणी करूंक शिकता पूण हांगा पळय आमच्या मदें कितें जालें लढाय झगडें सुरू जालें कारण साधुसेव मेल्ल्यांचे जिवंतपण देवदूत वा आत्मे आसत म्हूण सत्मानूक इन्कार करतले. कित्याक पयस पयस जाणवायना मात्र न्ही जेजूची तांकां वळख ना जेजून कितें शिकयलें ताणें आयकोंक ना देखून आत्म्यानात पुनर्जिवंतपण नाम ते सत्मानूक इन्कार करतले. करतले पूण फारिसेव हे सगळे आसा म्हण सत मानतले. तवळ आनी लढाय सडसड जाली तर्क सडसड जालो वादविवाद सडसड जालो आर्ग्युमेंट म्हणटा आमी आर्ग्युमेंट सडसड जाताना कितें आतां बोबाट जाली फारिसेवांच्या पक्षीचे थोडे शास्त्री उठले आणि वाद मांडून जोरान उलोवंक लागले. वय उलयतना जोरान उलयचे हांवें उलयल्लें सर न्ही वय की न्ही पळया न्ही भाव भयणीनो 2 पक्ष आसतना 2 पंगड आसतना एकवट नाचलेल्या वेळार जोर जोर जाता तुमच्या घरांनी जायना कित्याक जायना न्ही थोड्यांच्या घरा जायना कित्याक तुमी सकडे एका मनाचें देखून जायना पूण जायत्या कारणान जाता कित्याक बोबाट वयर बोबाट लढाय वयर लढाय झगड्या वयर झगडे जोरान जोर तोखणां आयकोनच्या बरी एकल्याकान एकलो सोंड दिना कित्याक थंय एकवट ना थंय मोग ना तुवें सांगलें जायचें पळय एकलो आसा हांगा आमचे मदें ताणें सांगलें जायचें देखून बायल्याक हांगा येवं नाका हे बायलें सांगलें जायचें ताका घरा वचूंक नाका तुमकां सांगचें न्ही आज कित्याक बायल गोवाक मागण्या धाडटा या बायलेक मागण्या धाडटा सांगा दोगांय सांगात कित्याक येनात तूं थंय वचून म्हणजे म्हाका आमचें करूंक सोड म्हाका हांगा रावन म्हणजे म्हाका कितें जाय हांव करता तूं थंय वचून तुका कितें जाय तें कर देखून हा जायते फाटी न्ही बायल खंय कुळारा गेल्यार गोवाक बारीसून तसो कुश्का बरी हे म्हणून फाटी येता म्हणटाना आयली गे मार म्हणटात पडटा कित्याक ना तें मोग ना तें संबंद खरो संबंद आसल्यार दोगांय वचून या ते मेळोन या आवय बापायक घरच्यांक सगळ्यांक मेळोन तांकां संतोश दिवन या एकामेका विंगड जावंक नाका तांकां पळया न्ही एकवटांत आसलीं मोगांत आसलीं तांकां विंगड जावंक नाका एका दिसाचो तांकां जाल्यार म्हळ्यार नातल्यार तांकां फरक पडटा कितें गी नातल्या बरी बगता कितें मिस जाल्या बरी तशेंच सोमेच्या एकवटांत आसल्यार तशेंच भाव भयणीनो नातल्या वेळार आमकां सोमेच्या एकवटांत नातल्या वेळार इल्लें उणेंपण बगता आमकां सोमेच्या एकवटांत आसतना सगळें एकवटांत आसा मैपास आसा मोगांत आसा उजवाडांत आसा तो संतोश विंगड येता आनी ह्या मनशांतय आमकां कांय गुन्यांव दिसना एक देवदूत वा आत्मोताचे लागीं उलयला जावयेत निमाणें तितलेंच पळया न्ही हांची बोबाट सडटा सडटना मागीर या तीर्पाक ते आयले ह्या मनशांत आमकां कांयच उणेंपण दिसना कांय गुन्यांव दिसना एक देवदूत वा आत्मोताचे लागीं उलयला जावयेत अशी तांचे मदलो विवाद निबार जावन येतलो तें पळोवन पावलाक ते कांय पापसून तिरकन उडयतीत म्हूण सरदार बी येलो पळया न्ही आतां तांचे मुडे लढाय जाता झगडे जाता कारण कोणाका
पावल वय मू ताकाच पयस केलें आनी हे तण जातात की ना आनी ते साबार पडटा तशें तुमच्या घरांनी कुटुंबांनी लढाय जाता कोण खारान आसा ताका पयलें झगडें करताले पयलें कोण ताका वण व्हरतात वय की न्ही आतां खंय रस्त्यार झगडें जाता जाल्यार आनी दोग जाण आमी किंग पोर कडेन वोटिंगा वेळा पळयलें 2 पक्षाचे एकलो आनी एकल्या मारतना एकल्यान काले म्हणटात एकल्या उखोवन व्हेलोच तो सिदा मागीर कोणा कडेन झगडटले वय दोनी पक्षाचे खंय कडेन पोर वोटींग जाताना दोगी मार आसतना एका पक्षाचे आयले हाका उखोवन व्हरून गेले मागीर तो कोणा कडेन लढाय करतलो हांगाय तशें जालें पावल कारान न्ही आनी हें करून वाद विवाद करून ताकाच उखोवन व्हेलो भायर व्हेलो देखून सकला देवून वचून पावलाक तांचे मदलो बलात्कारान काडूंक आनी कोट्या भितर शाबीत हाडूंक आपल्या शिपायांक ताणें फरमायलें देखून वाट आसा तुमच्या झगड्याक तुमच्या लढायक तुमच्या बोबाटेक मागीर कितें म्हणल्यार तर्कांक पुराय अशें पुराय वाट वयता आनी एक वाट आसा तेका हांवें साबारपटी सांगलां पयलें कावन्सिलींग दिताना बोब मारता म्हणून तो काही रेत्रेक आयिल्लो ना मागण्यान ना तुवें बोब मारल्यार मागीर थंय जाता कितें लढाय झगडे वयमू तो हाका बोब मारूंक सोडू तूं तुज्या इतल्याक कुडांत वच पवित्र पुस्तक काणगे आनी थंय दार घाल आनी घेत वाचून राव कितलो वेळ बोब मारतलो कितलो वेळ राग करतलो ना जाल्यार व्हडली ताका ताजे इतल्याक सोडू तुजी कितें म्हणटात साटली पटली काणग्यान वचून कुळार वचून राव एक हप्तो कितें जातलो आपशेंत मागीर ताका कळटलें आपणें रांदूंक जाय आपणें कुद्दू घासूंक जाय पुसूंक जाय नितळ करूंक जाय झाडूंक जाय म्हणटा ताका बुद्द येतली हे ना तुका साबार वटी आसत पूण तुवें तुजी सोसणी काय सांबाळीचे भाव भयणीन तुजें शांत समाधान तुवें सांबाळीचें देखून त्या जाल्यार कितें जाता सगळी परिस्थिती हातोटेचेर येता निमाणे वास उपरांतले राती सोमियान पावलाचे बगलेक उबो रावन ताका सांगलें धैर्य घे जशें जेरुसलेमान तुवें म्हाका साक्ष दिली आतां निमाणें पावलाक जेजू कितें म्हणटा ह्या खंयच्याय ती तूं मेथत जायनाका जेरुसलेमान तूं राव तुवें धैर्य घे आनी कितें सांग त्या पुनर्जीवन विशयांत उलय म्हणटा की जेजू कितें म्हणटा ताका जशें जेरुसलेमान तुवें म्हाका साक्ष दिली तशेंच रोमान ती तुवें म्हाका साक्ष दी हे रिती रिवाजा फाटल्यान वचनाकात भाव भयणीनो जेजूक साक्ष दिया जेजू एकवटाक साक्ष दिया ताच्या मोगाक साक्ष दिया जेजू तें तुका कशें जिवीत मेळना ताका साक्ष दिया आतां पोर कोणा कडेन उलयतना सांगलें कोणी आयल्यार तुजें सांगलें आळे पयलें म्हाका समाधान नाटलें आतां जेजू थंय ताजें उतरां म्हाका समाधान मेळ्ळां आमचें तें एकवट नाटलो आतां सगळें कुटुंब एकवटलां आमच्या घरांत आज एकामेका आमी एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेली जावन आसा कितें तुमी बरेंपण जोडलां तें मुखार दवरा त्या जाल्यार तांकां उलोवंक या तुमचें तें सूख सोदून काडूंक अवकाश मेळना हे नातिल्लें आज म्हाका जेजू मेळ्ळ्या उपरांत आमच्या घरांत समाधान आयलां संतोश आसा मोग आसा मैपास आसा एकवट आसा हर एक काम सांगाता मेळोन आमी करून आसा बातमी एकामेकाच्या गरजांत आमी पावोन आसा मात्रें दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांत आमी दान धर्म करून आसा हें पोरा केदाळ आयिल्लें जेजूक वळख काडल्या उपरांत जेजू स्विकार केल्ल्या उपरांत जिणेचें परिवर्तन संवसाराची साल आमी आदारची सोडल्या आमच्या जिणेचें रुपांतर जालां कित्याक जेजूक वळख काडल्या नंतर ताका स्विकार केल्या नंतर ताच्या एकवटांत आमी भावार्थान वर्षांपाती विश्वासपणान रावन जियेल्ल्या वरवीं देखून वस्तू एकवट सांबाळूंक खुशी व्हरा परत्यान जेजू कितें मागोवंक खुशी व्हरता बापा ते एक जावं कशें हांव तुजें थंय तूं म्हजें थंय तशें ते आमचें थंय एक जावं तोच एकवट बापा पुता पवित्र आत्म्या सयन जोडूंक आनी की चड आनी चड देवाच्या उतरां मुखांतर देव तुका आनी म्हाका आमकां वाट दाखोवन दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.